पॉइंट मिसाचे भेटेक सुरवातेक आमी गायन घेवया A2. तुझी बुद्धी काय झाल्या एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार मी येता एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार मी येता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकाच मनान एकाच काळजान आमी देवाक दिनवासूंक एकठांय जाल्या. आनीक देवाक दिनवासतना आमी ताच्यो आज्ञा पाळूंक, ताच्या नेमा प्रमाणे चलोवंक आमकां देवाची आपोवणी. हीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयो सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे मीस भेटयता हांव जोकी फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत सोंपून गेल्यार 1 वरस भरता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. सारिता फेरेरा आपलो वाडदीस मनयता. मिस ओलिविया देसा आपलो वाडदीस मनयता. आनी खेरीतपणी केविन रॉड्रिगीस आपलो 21वो वाडदीस मनयता. ताचेय पासत आमी मागता. खेरीतपणी उबारुया आमचे गोंयचे राज. आमच्या ह्या गोंयांत ही कोरोना व्हायरस पिडा वाडटा ती दिसता. अदीक करून वास्कोच्या शारांत ह्याच जेजूचे उमोडीक रगो ह्या जाग्याचेर शिवराय म्हूण मागुया. आनी आख्खे संवसाराक जी कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतात तांकांय पिकोवणी आनी ही पिडा नपयत जावंक बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मानावळ कधीच चुकोना. नश्टे ते सगळे आमचे तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा ते सगळे आमकां दी. हें आमी खालत्या काळजान मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योत पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनो जिवंत जाला आनी तो दाविदाचे कुळे जावन जल्मला म्हूण मनांत दवर. हें हांवें परगोटलें शुभ वर्तमान आनी ताचे पासत हांव गुन्यांवकार कसो
कोश्ट भोगता. होय, कोणकोणीत पर्यान गेला, पूण देवाचें उतर बांदून घालूंक जायना. देखूनच देवान दिसल्या तांकां सोर्गीचें सूख आनी क्रिस्ता जेजू सोवें आसा तें तारण मेळचे खातीर हांव तें सगळें तांचे पासत सोंसणेकायेन भोगतां. हें म्हणप सारकें. ताचे सोंगी मेल्या जाल्यार ताचे सोंगी जियेतल्या. तीर गोड आमी रावल्या जाल्यार ताचे सोंगी राज जिखतल्या. आमी अविस्वासी जाल्यार तो मात विस्वास सांबाळटलो, कित्याक आपणाक आपलीच पळोवप ना म्हूण ताच्यान म्हणूंक नजो. सोर्वेस्परा हुजीर गोवाय दिवन ह्या वस्तू विशीं तांकां शिडकाय. उतराचो विवाद करूं नाका. तो आनी कित्याकूच उपकारोना बकोर आयकतल्याचो नाश करूं. कोश्टां आडखळींनी जोयतिवो जाल्लो मनीस आनी आपल्या वावरा पासत लोजेक पडना पूण उरफाटी स्वताचो संदेश विस्वाशीपणान पुरगुट्टलो तसलो वावराडी देवा मुखार जावंक जाता तितले प्रयत्न कर. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सवाब जावं दी. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सोर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सोर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सोर्वेस्परा. सोर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्याक तो स्वताच्या मार्गार चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सोर्वेस्परा. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. तुजी समूह सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळटलों. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. स्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां धर्मशास्त्रांतले एकल्यान जेजूशी येवन सगळे आज्ञा भितर वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारले. जेजून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव, एकलोच सर्वेस्पर आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बोडान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसो तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचेहून व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्रांत ताका म्हळें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या ओतम्यान, सगळ्या बोडान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप, सगळे समर्पणां
आनी बलिदाना परस अदीक व्हड ताणें शाणेपणान मूर्तिपाल केलो म्हूण पडून जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांत पयस न्हय. आनी ते फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयचो जबाब आमकां असो सांगता, तुज्यो वाटो आमकां ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो आमकां ओळखूं दी सर्वेस्परा. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या संवसारांत आमकां जायत्यो वाटो दिश्टी पडटात. आनीक आमच्या घरांत जरी तर हांव वचूंक सोदतां, खंयचे वाटेन हांव पावतलों तें म्हाका खबर आसा. आनीक तीच वाट हांव धरतां. आनी तशेंच सर्वेस्पराच्या घरान आमी पावतले हांव जाल्यार आमकां खंयची वाट आमी धरची ती पयले सुवातेर ताची ओळख आमकां आसची गरज. आनीक जेन्ना आमी ह्यो वाट जाणाव ह्या सर्वेस्पराच्या घरांत पावपाची, तेन्ना आमी ताच्या घरांत पावतले हांव, कित्याक आमी वाट जाणाव. आनीक व्हडांतली व्हड वाट देवान आमकां दिल्या तो जेजू. जेजू म्हणटा जोवाच्या शुभ वर्तमानान, वाट, सोत आनीक जिवीत हांवूच. म्हणजे जेजू सांगूंक सोदता, जो कोण म्हाका पळयता, जो कोण हांवें केलें तें करता, हांव चल्लो तसो चलता, हांवें सांगलें तें आयकता, तो खऱ्यांनीच तेच वाटेर आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आनीक वाट आमकां, व्हडांतली व्हड वाट ती म्हटल्यार आज्ञे वरवीं मेळटा. एक धर्मशास्त्री येवन जेजूशी म्हणटा, खंयची आज्ञा उपदेश पयलो. आनीक जेजू म्हणटा, तुज्या देवाचो तुवें सगळे काळजान, सगळे मनान, सगळ्या बोडान ताचो मोग करचो. आनीक ताचेच सारकी आनीक आसा, तूं जो मोग करताय तसो तुवें पेल्याचो करचो. ही वाट आमकां आमच्या सर्वेस्पराच्या घरा पावूंक, देवाचो मोग करून आनीक म्हजो मोग करता तसो पेल्याचो करूं. आनीक जो कोण देवाचो मोग करता, खऱ्यांनी देवाचो मोग करता, तो आपल्या पेल्याचो मोग करतलोच. जरी तर एक मनीस म्हणटा हांव देवाचो मोग करता, पूण आपल्या भावाक जळटा, ह्या आपल्या शेजाऱ्या लागीं झगडी करता, वाद विवाद करता, पक्ष करता, दुस्मानकायेन जियेता, ताच्यान म्हणूंक जायना हांव देवाचो मोग करता, तो फटकिलो. पूण तो देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग बरोबर वेता. देव आमकां दिसना, पूण आमचो भाव भयण पेलो आमकां दिसता. आनी ह्याच मनशांतल्यान आमी देवाचो मोग करूंक देवाचे आमकां आपोवणी. जेन्ना आमची निमणी जोडटी जातली, तेन्ना ह्याच मोगाचेर आमची जोडटी जातली. आनीक मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 25व्या आवेस्वरान 35वे वडीन आमकां हे जोडटेची खबर मेळटा. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव थानेल्लो, तुमी म्हाका पिवूंक दिलें. हांव वाटसूर आसलो, तुमी म्हाका आसरो दिलो. हांव भोणकुणीन आसलो, तुमी म्हाका भेट दिली. म्हणजे तुमी जेन्ना पेल्याचो हुस्को धरलो, पेल्याचो मोग केलो, तेन्ना तुमी म्हजो मोग केलो.
आनीक म्हज्यो वाटो तुमी चल्ल्यात. आनीक वाट जिवीत म्हणटल्या मनशान अशेंच केलें, जेजू क्रिस्तानूय तशेंच केलें. तर आमच्याच जिवितान ह्यो देवाच्यो वाटो वळखूंक आनी ह्याच देवाच्या राजान आमी पावूं आनी होवूय संवसार देवाचें राज करूंक आमकां आयच्या दिसा बापाची कृपा मागुया अशें जावं. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सोर्बेस्पोर मानून घेवं. काकुसारा बापा, तुजेर हात येवन तुका भेटोवणी करच्या हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळे आमचे जिवीत नितोड निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथाय आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय थाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परीचे म्हण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर ओपताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी पुरगोडटाव, तुझ्या येण्याक आमी नोंदयताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजू क्रिस्ता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरूंक दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू मोगळा, ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिन वाचता. ह्योच तुज्यो मोगाच्यो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजे वाटेन म्हाका चलूं दी आनी असलीच वाट आमची पोरजाय चलूंक सोदता, हेय पोरजेक ही वाट दाखय सर्वेस्परा. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय जेजू, तुका वाखाणटा. असलीच भेटून आमचे पोरजेक करूंक मेळना. हे पोरजेक तूं ओत्मीक भेट दी जेजू आनी तुका शेवल्ल्या पोरी ताका बगून दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे ताय कर जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मातनूय, बगोर सोतान आनी खोरण्यांनी तुजे थंय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या बिडी भावनो, आमच्या घराब्यांनी रावून मागणी करुया. आमच्याच ह्या गोंयांत वास्को, मांगूर हिल ह्या वाठारांत अदीक केसीस वाडलेल्यो आमी पळयत आहात. हे खातीर आमी मागुया देवा लागीं, अदीक करून काकळुतीचो तेस करुया आनीक ह्या आमच्या भावा भयणांक ह्या वायटांतली निवार आनी आमकांय निवार म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान पवित्र पुस्तक वाचुया, सायबिणीचो तेस करुया आनीक देवाची काकळूत मागुया. आतां ह्या वेळार आमी ह्यावूय वरांत, ह्यावूय मागण्यांत आमी पवित्र संस्काराक मागणी करतना ह्या आमच्या मांगूर हिल ह्या वाठारांतल्या वास्कोच्या भावा भयणां पासत आमी खिरीतपणी तांचेर हो जेजूचो आशिर्वाद मागुया आनी सगळ्या संवसाराचेर. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकर. प्रभू जेजू, तूच आमचो प्रभू, तुका आमी वाखाणटा. आमची काळजाची भिरांत, आमचे मनाचे ओंत्रेक तुका सांगूंक ह्या वेळार ह्या उंड्यान रिपलोल्या जेजू तुजे मुखार आमी आसा. तुजें देवपण
आमचे मनीसपण ओळखून आमी तुका नमस्कार करता. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. जेसू, हे वेळार आमी खेरीतपणी तुका उलो मारता. तूं आमचो प्रभू. ह्या आमच्या गोंयचेर तुजी नदर घाल. अदीक करून वास्को मांगूर हिल ह्या लोकांचेर भिरांत आयल्या आनी आमचेरूय वेली ही भिरांत पयस कर जेसू. आनीक हे वायट अदीक जावचे पयलीं जेसू ह्या वायटांतली आमकां निवार. हें आमी तुजे लागीं मागता. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. जेसू मोगाडा, तूं आमचे बरोबर आसाय. तुज्या कुडीन आमकां तुज्या रोगतान आमकां तूं धुवन काडटाय. ह्याच तुज्या मोगान तूं आमकां बुजवण दिताय. ह्याच तुज्या मोगाक, हेच तुजे पेकोडेक आमी उलो मारता. क्रिस्ताच्या ओतम्यान म्हाका पवित्र क्रिस्ताचे कुडी मोजे क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका तातूंत नाणय म्हाका उदकान कोडबोळाच्या Star
जेजू मोगाडा, तुजे मुखार आमी आसाव, तुका दिन वासून, तुका आर्गां दिवन हे वेळार तुका उबारता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतली दर एक आमची भावा भयणां उबारता तुका. आपलो 21वा वाडदीस मनयतलो केविन रॉड्रिगीस, तेच परी सरिता पेरेरा, तेच ओलिविया दिसा हांचेर आनी हेरूय भावा भयणांचेर जी आपलो वाडदीस मनयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. हे वेळार तुका जेजू उबारता. मांगूर हिल ह्या वाठारांत रावतली वास्कोची आमची भावा भयणां जी भिरांतेन आसात तांचेरूय तुजी दिश्ट घाल. जेजू मोगाडा, आख्खो संवसार तुका उबारता. कोरोना वायरस हे पिडेन वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, मांगूरचो वाठार, वास्कोचो वाठार जेजू तुज्या उमळीक रोगतान धुवून काड. आमच्या तारवटी भाव भयणांक जेजू उबारता. आमची परदेसान आसलेली भाव भयणां तांकांय जेजू उबारता. हे वेळार जेजू तुका उबारता. वेगवेगळे पिडेंत आसलेली आमची भाव भयणां जाणी आपणा पासत मागूंक लायला. कायतानो ब्रिटो ह्याय तुज्या पुताक तूं पेकोवणी दिताय जेजू. ताका पूर्ण भलायकी दी. ह्या तुज्या कायतानो ब्रिटो पुताचेर तुजो आशिर्वाद ओतय जेजू. तुका उबारता. बायरन आरावुच्यो उबारता जेजू. एलिस तावारीस, फेनी फेर्नांडीस, फादर जुआंव मिनेझीस, हेर आमची भाव भयणां जी पिडेंत वळवळटात तांचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल जेजू. सोर पोदवेदार आनी काकुटसरा देवा, आख्खे रचणेचो तूं उपरुमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत आमची तुका प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही आवचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक आनी जे सोद अर्दे वाटेक आसात ते पूर्ण जावंक, येशवून जावंक जेजू तुजी कृपा दी. तुजो उजवाड तांकां दी. हे पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावं, आमकां तुजो उजवाड जाणवाय दी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावराड्यांक राख आनी सांबाळ. हे पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या, भूक चडल्या. हांचे सवेन दोयाड जातली काळजां जेजू उत्पन्न कर. आनी जीं भावा भयणां दुडवांचो आदार दिवन, हेर वस्तू दिवन सेवा करून आदार दितात जेजू तांकांय सुरक्षीत सांबाळ. तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. आमची तारवटी भाव भयणां जीं गांवगारा येवंक सोदतात
विदेशांत परदेसांत आसलेलीं आमची भाव भयणां येवंक सोदतात तांची वाट तयार कर. जी हेर राज्यांतलीं वावराडी भाव भयणां आसात तांकांय सुरक्षीत तांच्या गांवघरा पावय. सरकारी अधिकाऱ्यांकूय जेजू उजवाड दी. ताणें आपलो वावर जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक परजेक उपकारता तसले नेम कायदे काडूंक तांकां तुजी जाणवाय दी. आमी आमच्या घरांनी रावून मागणी करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू.